Like, subscribe and get notified. Are police following the Pooja Sharma case script in Velingkar case? Like the Pooja Sharma case whose bail was rejected, Subhash Velingkar too has not been arrested despite his bail being rejected. 3 summons have already been sent to Velingkar, but police say he cannot be traced. The same claim had been made in Pooja Sharma case that she could not be traced. Velingkar had made the offensive speech on 1st October 2024. On 7th October, his bail application was rejected, but he has not been arrested. पुलिस जे आसा पळय मोर पर्टिक्युलरली गोवा पुलिसाचो जो क्रायम ब्रांच आनी बाकीचे डिपार्टमेंट आसा तांची एक कितें आसा खासियत की पॉलिटिकल केसी आसत जाल्यार ते 15 मिनटान कामाक लागता. सी आतां तुमी आय एम सेयिंग दीस वाय आय एम सेयिंग दीस इज दॅट पयलें जेन्ना म्हाका म्हज्या टायमार 15 मिनटांनी हांगा पुलीस आशिल्ले, घरा कडेन पुलीस आशिल्ले, म्हणजे सगळ्या घरांनी पुलीस आशिल्ले. तांकां वेलिंगकार मेळना हें म्हाका पटना. कारण खंय तरी पुलिसांनी तांकां 4 दीस लायले कंप्लेंट करपाक आनी पुलिसांनी आतां कितलो टायम घेता तांकां अरेस्ट करपाक. म्हणजे गोवा पुलीस आर नॉट कॉम्पिटंट अशें खंय तरी दिसूंक लागला. ऑर रादर दे आर कॉम्पिटंट बट गव्हर्मेंट इज मेकिंग देम इनकॉम्पिटंट अशें खंय तरी दिसता. सो ते म्हणटा न्हू आमी सगळे कडेन सोदलो म्हणटा मेळना म्हणटा. तुमकां जर पडटा ही दॅट इज वॉट आय एम सेयिंग. तांकां जाय जाल्यार सगळें मेळटा आनी सगळे जाण मेळटा. तांकां जाय जाल्यार केसी जाता, केसी जायनाय. पूण हांगा इन दीस पर्टिक्युलर केस कित्याक जायना तें म्हाका दिसता सरकाराक चड खबर आसतलें. हो प्रश्न तुमी चीफ मिनिस्टराक जो हूज ऑल्सो होम मिनिस्टर ताका विचारपाक जाय. हील बी एबल टू आन्सर यू बेटर बिकॉज तो दिल्ली तांचे झगडे इतले चल्ल्या की तांकां दिल्ली परत आपोवन व्हरता. आतांय परत दिल्ली गेला म्हणून आयकलां हांवें. ही शूड शिफ्ट टू दिल्ली आनी थंय सेटल डावन करपाचो. आनी गोंयचें एडमिनिस्ट्रेशन गोवा पुलिसींग सगळी जी आसा पळय ती अशीच रस्त्यार वाऱ्यार सोडोवपाची अशें म्हाका दिसता. आनी सरकार तेका म्हणजे साथ दिता अशें दिसता तुमकां? 100% सरकार साथ दिल्या शिवाय ह्यो गजाली जायना. हो स्टेटमेंट जो आसा तोय म्हाका दिसता सरकारान साथ दिल्या म्हणूनच जाला अशें आमकां दिसता. कारण ज्या तरेन फाटल्या 8 ते 15 दिसांनी सरकाराचे जे घटक आसा तांचे कडल्यान जे स्टेटमेंट येता हिंदूक पोलरायज करपाक आनी कॅथलीक आनी हिंदू मदीं दिवपुळी घालपाक. पयलीं मुस्लिमां कडेन प्रयत्न जालो, मागीर तो हिंदू कॅथलिकां मुखार प्रयत्न जालो आनी हे अशा वेळार घडटा जेन्ना फाटले 2 म्हयने जाले आमी पळयलें की लोक पेटून उटिल्ले लँड कन्वर्शनाक, लोक पेटून उटिल्ले खुबश्या गोश्टींचेर. त्यो गजाली कुशीक पडून आज एक खंय तरी वेगळो विशय जाल्लो. तो विशय आतां म्हाका दिसता आमी आतां सोडून आतां लागपाक जाय परत ज्या कामाक आमी 2 म्हयन्या पयलीं लागिल्ले पळय तेन्नाच सरकार जाग्यार आसा. Watch on Herald TV.